प्रमोद सावंत खंय बरो मनीस, तो मुख्यमंत्री उरचो म्हूण चर्चिल कितेंय करूंक तयार. 8 जाणांच्या बीजेपी एंट्रीचेर चर्चिलाच्यो बिंदास जापो. 8 आमदार जे बीजेपीन गेले अशें म्हणटा की तुमी तितून मास्टर मायंड आशिल्ले, अशें कितें आसा तितून? तूं म्हणत रे कितें म्हणटा, हांव कितें म्हणटलो? पण तुमचो कितें हात आसा तितून? हांव कितें म्हणटलो? तूं म्हणत जाल्यार हांव कितें सांगू? कोणी तुमी तुमचो कितें हात आसा? आनी हांव हात नासतना तूं म्हणत जाल्यार हांव कितें म्हणटा तुका? तुमकां कितें दिसता पर sir, how you look at this? 8 आमदार 8 आमदार बीजेपीन गेले ते. कितें? 8 आमदार बीजेपीन गेले. ते बरे जाले काय वायट जाले? मेजर रोल प्ले केला म्हणटा. चर्चिल आलेमांव पळय म्हणटा तूं, आयक, तुगेलें कितें तें म्हज्यान सांगपा जायना. मुगे कितें जाय ते केले ते तेंगे decision, is not my decision. पूण सीएमाक तुवें सांबाळला. हांव आजी न्हू आनी हालें सीएमा बारा सुद्दां आसतलो. CM is a good person आनी बारीक समाजा म्हूण ताका म्हाका मुगे तेका फूल सपोर्ट आहा. पूण हांवें कसलोच ताका हांवें सपोर्ट केला, हांवें केन्ना चेअरमॅनशीप घेवना, मिनिस्ट्री घेवना, कांय केलें ना. डेव्हलप केला खूब आनी म्हाका खूब हेल्प केला. चर्चिलाचो पूत खंय जीएफए वेंचणूक लढपाक सोदता. सद्या बसपाची भोव चिंता मागीर पडटली. पूण तुजें गो हेड आहा काय म्हणटा तुमी तूं president अजुनूय आशिल्ले, तें so सांगला. जातलें म्हणजे ना ना कितें तूं म्हणून. कोणें ना म्हणला, ना म्हूण सांगला, पूण तूं रेडी आहा? हय, रेडी आहा, जावं चोया मरे. पूण चर्चिल सांगल्या बगर ते क्लबूय फुडें येवचें ना न्हू, तें आहा न्हू ताका क्लब लागून. आसतलें. इतले मजगती एआयएफएफाचो अध्यक्ष कल्याण चौबे गोंयांत पावलो. ताका वालंका आलेमावान दाबोळे वचून येवकार दिलो. कल्याण चौबे मुख्यमंत्र्याकय मेळ्ळो. जीएफएचो आदलो अध्यक्ष चर्चिल आलेमांव हेणी म्हणलां की तेजो खंय चलो सावियो आलेमांव हो खंय जीएफएची इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक सोदता. चर्चिल म्हणटा की समज तो कॉन्टेस्ट करपाक सोदता जाल्यार आपूण ताका ना म्हणपाना आनी क्लब आसा ते तांकां सपोर्ट करतले. फुडें तो जे 8 आमदार काँग्रेसच्या बीजेपी येयले तेजेर म्हणलां की तेजो आपलो कांयच हात ना म्हणून. फुडें तेणें अशेंय म्हणलां की सीएमान फूल टर्म कंप्लीट करचो म्हणून आपूण जाय तें करतलो म्हणून. कर्नाटका खातीर शिरीश.